हॅलो गोंयकारा, आज आमी हे म्युसल्स ओ कितें म्हणटा ताका आमी जॉब आम गोंय हेका जॉब म्हणटाय. सो ते पयस सद्या आमी क्लीन कितें करून साफ कितें करून करता तें करुया. सो हे जॉब ओ इंग्लिशीन ताका म्युसल्स म्हणटाय. सो हे कितें करून आमी साफ करुया तें हांव तुमकां दाखयता. कित्याक आमगे गोंय मेळटाय आनी बरें फेमस आख्या संवसाराक. सो तें आमी करुया. पयस सद्या आमी थोडो उदक जाय आमकां. थोडो उदक थोडो उदक जाय आनी येदेशें सॉल्ट ओ मीठ घाल. कित्याक त्यो कुसलो बी आहाय जाल्यार पेडे जालो आहाय जाल्यार त्यो आंबोण मागीर वयर येतले. एक 10-20 मिनट दवर. सो ह्यो सगळी तितून घाल. तें उदक घाल एक 10-20 मिनट दवर. आनी अशें करून त्यो ओके आहाय त्यो फुडें जाल्यार त्यो आंबोण वयर येतले. ओके, मागीर आमी 20 मिनटांनी या. आतां हे 20 मिनट हे उदकान दवरला थोडोलें आनी हांवें चलते भाशेन ह्यो 2-4 दीस 5-6 दीस पडटाय. त्यो हांव काडटा आतां. 1 2 3 4 5 ते दुसऱ्यो सारके आहाय. सो आतां ह्यो आमी आतां तांकां एक एकल्याक न्हू त्यो दोरी येयलो आसता वो ताका आमी बियर्ड म्हणटाय. सो हेंक ना घेव हांवें एकल्या सोयलो एश काय म्हणटा. सो हेक ना घेव. सो तुका आतां एक ब्रश घेवन साफ करूंक पडलें. हे भाशेन ब्रश घे आनी ह्यो हें सगळें साफ कर. कित्याक हें आमी आतां कूक करतलीं ताका लागून. हें तेजें करपाचें हें तेजें कचरो आहा तो सगळो येतो आतां. अशें करून तर साफ कर. अशें करून साफ कर आनी दुसरें आयदनां घाल. आनी ताका हांवें मुलटे भाशेन तेश करून तेक तोरी ते केंस बियर्ड आहलो जाल्यार तो हिंगा आसताय त्यो. तो ह्या अशें अशें उडोवन तो काडपाच्यो. पूण हेंक नाय. सो आतां हांव साफ करून दवरता. आतां हें बरे भाशेन धुयलां म्हणजे घासून धुयलां आनी साफ केलां हें. आनी 2 फाटी हांवें उदकान धुयलां कित्याक तेचो पोत ती मात अशी येता. सो ती आतां साफ करून हांवें आतां हे कॉलिनराक आतां ड्रेन केलो. सो आतां ताका आमी आतां कूक करुया. हांव आतां येदें उदक घालता. येदेशें उदक घालता आनी हांव आतां कूक करता. हांव आतां येदेशें मीठ घालता तितून आनी हांवें येदेशें उदक घालना. चड उदक घालनाका. येदेशें उदक घाल हांवें चोय आनी उलयन तें दामडें मार. आतां तूं चोय हांवें चड उदक कांय घालूं ना.
आनी ह्यो 4 मिनट लागले 4 मिनटांनी ही आतां शेल आसा आनी तेणी रोखडी उगवली. सो आतां ही आतां शेल काडपाची. सो एक शेल तो अशें करून हातीन काड जाल्यार दुसरी शेल आहा जी तुज्यांनी हो बरो एक प्लायर असो तेज्यान उजा करून अशें करून काडपा जाता. चोय अशें करून काण प्लेटींग घाल. अशें करून काड आनी मागीर ती तुज्यान मागीर कोड करूं जाता फ्राय करूं जाता. सो तें हांव तुका दुसरे विडियोन दाखयतलो.